विचारता कोणाकडे अपॉइंटमेंट आम्ही बरयता आनी वयर वता. इट इज फर्स्ट टायम आय एम सीइंग यू हॅव स्टॉप्ड अस एट द गेट. पळय आयक सांगता थोडे फावट मरे ओवर एंथुजियास्टीक जावं उपकारना त्रासान पडटलो तूं. कॅनॉट स्टॉप अ मेंबर ऑफ पार्लमेंट फ्रॉम एंटरिंग द हेडक्वॉर्टर्स. इतले तरी माझ्या पुलीस डिपार्टमेंटाक मुख्यमंत्र्याक जो होम डिपार्टमेंट सांबाळटा अरे कायदे कानून मातशे तरी शिका मरे. अरे ऑफिशियल अपॉइंटमेंट घेऊन जर ते सोडना मेमोरंडम दिलो रे डीजीपी आम्हाला खरोच जावं जालो मरे सरकाराक जर तो MBR इतलो पावर तेका आतां पळयना कितें चल्लां. मेंबर ऑफ पार्लमेंट येतलो म्हणटा सांगला आनी कोण सांगता पूण विचारून येता म्हणून. गाडी गेली का म्हणून इन्स्ट्रक्शन हाडपा मागीर ऑफिशियल अपॉइंटमेंट आतां और कितें चलता. अनऑफिशियली अनऑफिशियली सांगता समजलो. तुवें जाणा जावपाक जाय सम रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड सम प्रोटोकॉल. यू कॅनॉट स्टॉप मी एज पर प्रोटोकॉल. ना म्हाका दिसता हे मिडियान म्हाका दिसता डायरेक्ट तशें अरे आमी फर्स्ट टायम येवना आमी येता विचारता कोणाकडे अपॉइंटमेंट आमी बरयता आनी वयर वता. इट इज फर्स्ट टायम आय एम सीइंग यू हॅव स्टॉप्ड अस एट द गेट. पळय आयक सांगता थोडे फावट मरे ओवर एंथुजियास्टीक जावं उपकारना त्रासान पडटलो तूं. त्या खातीर तुका सांगला यू शूड नो रिस्पॉन्सिबिलिटी. तो आतां सांगता एज अ पार्टी प्रेजिडेंट आपण अपॉइंटमेंट घेतला. ओके सो हाचेर आनी कितें आसा तुका क्लेरिफिकेशन चल्ले चेंज केलो बूक. येता इथे आमच्या मोबाईला किती प्लस बरोबर प्लस आम्ही आता आयले जाल्यार तो आडायता म्हणटना तुम्ही इतले अरे आम्ही आयल्या कितले रे. वी आर 6 people. वी जस्ट कम हियर टू टेल हिम दॅट बाबा तुझे पुलीस डिपार्टमेंट काम करना. आता तो आडायता तो म्हणटा तुमकां वचपाक शकना. ही कॅनॉट स्टॉप अ मेंबर ऑफ पार्लमेंट फ्रॉम एंटरिंग द हेडक्वॉर्टर. इतले तरी माझ्या पुलीस डिपार्टमेंटाक मुख्यमंत्र्याक जो होम डिपार्टमेंट सांबाळटा अरे कायदे कानून मातशे तरी शिका मरे. आमी कितें हांगा तमाशा करपा आयल्या. आमी हांगा ऑफिशियल अपॉइंटमेंट घेतिल्ले म्हण आयिल्ले. DGP कडेन उलोवन वी वील एड्रेस.